मंगलोर दिएसे जिंत आरंभ जावन आता सगळ्या संसारार फमास जाल्ली डिवायन वर्ड टीवी चॅनल हाका 10 वर्सां संपतात म्हणटा आसतना व्हरतो संतोश भक्ता. ह्या दशमहोत्सवाच्या संदर्भार हांव निजाकी उल्लास पटयतां. मानेस्त स्टीफन वॉल्टर मेंडीस हाका आनी ताची पतीन श्रीमती फ्लोरा मेंडीस दैरान एक मेट घेवन हें चॅनल तांणी आरंभ केलें आनी हें आजीत तें उपकारलां की हरी एका घरांनी तें इतलें फामाद जालां, गरजेचें जालां. कितलींशीं जाणां कांय सोडून येदल्या वेळार म्हाका फोन कर सांगचें आसा, फादर चॅनल समय येना तिके सांगा. कित्याक म्हणून तितलें हरी एका घरा हें चॅनल पळयतात, भक्ती कार्यां विक्षण करतात आनी भक्ती कार्यांनी भाग घेतात. आनी हांवें समाज सांगचें जाल्यार डिवायन वर्ड चॅनल मंगलोर दिसी तांणी सगळ्या संवसारांत लोकांचो भावार्थ बांदूंक पावलां, लोकांचो भावार्थ जिवाळ केला, लोकांचो भावार्थ उंसायेक पावयला. येदें व्हडलें काम केल्लें ही ख्याती आनी किर्ती मानेस्त वॉल्टर मेंडीस आनी फ्लोरा मेंडीस हांकां वेता आनी ताच्या संगता वावर करच्या तांच्या शिबंदेक कंडिसांनी प्रस्तूत जस्वीन तशेंच ताच्या संगता संगत वावर करच्यांक हर एकल्याक ती वेता. तांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी मुखल्या वर्सांनी आनीक चड तरान ही मुंदारून वचून दी आनी बरीं बरीं कार्यक्रमां ती मेळून दी. आतां लायव्ह टी व्ही ह्या दिसांनी ते प्रसार करतात. हर एकल्याक संवसाराच्या खंयच्या पोंतार आसलेली ह्या भक्ती कार्यांनी येवंक जायना, मोरणाक येवंक जायना, काजाराक येवंक जायना, पूण कार्यांत भाग घेवंक साध्य जाता. देखून असल्या ह्या कार्याक हांव अभिनंदन पाठयतां, बरें मागतां देवाची दरान आशिर्वादां मानेस वॉल्ट स्टीफन मेंडीसाच्या कुटुंबाचेर शिबांदेचेर आनी ह्या टी व्ही फाटल्यान वावर करतल्या हर एकल्याचेर पडून दी म्हणून हांव ह्या संदर्भार तांकां देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन पाठयतां, देवाचे आशिर्वाद मागतां, अभिनंदन.